नमस्कार, मैं हूँ प्रशस्ति तिवारी। आप देख रहे हैं दैनिक द टाइम्स न्यूज चैनल। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। ट्रस्ट मेंबर सगळ्यांचे मनापासून स्वागत करता। ॲक्च्युली आज या कालिदास रामा देसाई चॅरिटेबल ट्रस्टान आयोजित केल्ल्या या प्रेस कॉन्फरन्सात तुमचे सगळ्यांचे मनपूर्वक परत एकदा अभिनंदनही करता आणि तुमचे स्वागतही करता। तुम्ही जाणात की आमचे एक आदरणीय असे एक सिनियर लीडर बाब विनय तेंडुलकराचो 25 तारखेक बर्थडे आसा आणि त्या निमित्यान आमच्या ट्रस्टाच्या वतीन आम्ही म्हणजे सोमनाथ स्कूल आणि इमेटफील हायस्कूल दाबाळ किल्लपाल या दोन्ही स्कूलांत त्या दिसाक बायसिकल वाटपाचे आमी हो एक मोठो इनिशिएटीव केल्लो आसा आणि हो इनिशिएटीव करपा खातीर आमकां आमच्या ट्रस्ट मेंबराचे आणि खूबश्या वेल विशर्सांचे आमकां खुबशे म्हणजे हेल्पूय मेळ्ळा आणि आमकां तांच्यो म्हणजे आशिर्वाद म्हणटा तशें सगळें हेल्प खूब करून मेळ्ळा। हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, प्रेसाच्या निमित्यान हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हो उपक्रम जो आसा जो सायकली वाटपाचो गर्ल चायल्ड, तो उपक्रम जो आसा तो आमचे ट्रस्टाचे उपाध्यक्ष बाब विनय तेंडुलकर, माजी राज्यसभा खासदार तशेंच आदले फॉरेस्ट मिनिस्टर हांच्या वाडदिवसाच्या निमित्यान त्या निमित्यान आमी हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा। ट्रस्टाच्या वतीन आमी आमच्या मतदारसंघाक जवळ जवळ 14 स्कुलां आसा आणि आमची 14 स्कुलांच्या जी 5वीची गर्ल चायल्ड जी आसा ते सगळ्या गर्ल चायल्डाक आमी सायकली दिवपाचें उपक्रम हो राबिल्लो आसा। आतां स्टार्टींग म्हणजे कशें, जेन्ना आमचे वायस चेअरमॅन जे आसात तांचो बर्थडे असले कारणान आमी पयलीं ताज्याच पंचायत वाठारांतली 2 स्कुलां आमी पयलीं घेतलेलीं आसा आणि त्या शुभ दिना निमित्यान आमी ताजें 25 तारखेक 11 वरांचेर सोमनाथ हायस्कुलांत आमी ताजें वांटप करतले। त्याच बरोबर 12 वरांचेर इमेटफील हायस्कूल जें आसा थंय आमी ह्या सायकलीचें वांटप करतले। तुम्ही जाणात की म्हणजे हो जो उपक्रम जो आसा तो आमकां सगळे आमचे जे ट्रस्टाचे जे व्हॉलंटियर आसतले जावं एक वेल विशर्स आसतले, बरे एडवायजर आसतले, तांच्या मार्गदर्शना खाली आमी हो उपक्रम आमी राबयल्लो आसा आमच्या मतदारसंघात। मुखार खुबशे उपक्रम आमी ट्रस्टाच्या वतीन राबयतलेच। परत मागीर तुमकां आमी जेन्ना तुमी आमगेलो क्वेश्चन आन्सर आसतले तेन्नाय तुमकां सांगपाक जाता, पूण आमी जो ट्रस्टाचे जे टोटल जें काम आसा तें खरोखर समाज उपयोगी कारण आहे। हातूंत पॉलिटिकल तातूंत कांयच ना, हें पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन न्ही, हें टोटली आमच्या मतदारसंघात सोशल जें काम आसा। आमच्या तुमी जाणात की आमचे माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत दीस रात कश्ट घेवन त्रास करून ह्या गोंया खातीर, तरणाट्या खातीर, जाणटेल्यां खातीर म्हणजे सगळ्या समाज बांधवां खातीर बऱ्यो बऱ्यो स्किमी राबयल्ली आसा आणि हो स्किमीचो उपभोग घेवपाक आमच्या मतदारसंघाचे जे कम्युनिटी आसा, जे लोक आसा थोडे कमी पडटा। त्या खातीर आमी ह्या ट्रस्टाच्या व्हॉलंटियर मार्फत जे एक आमी अभिमानान सांगू शकता की आमी सरकारान ज्यो सगळ्यो स्किमी केल्या त्यो ह्या ट्रस्टाच्या व्हॉलंटियरा मार्फत लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमी हो निर्धार केल्लो आसा आणि त्या खातीर हें पयलें पाऊल म्हणजे 25 तारखेक आमचे जे मतदारसंघाचे जे सिनियर लीडर ताणें ह्या समाज कारणां खातीर जावं एज्युकेशन सेक्टरा खातीर, कॉर्पोरेशन सेक्टरा खातीर तांचो खूब आस्पाव आसा आणि ताणें आमच्या मतदारसंघा खातीर खूब कामय केल्लें आसा। त्या निमित्यान आमी हो पयलो उपक्रम जो 2 इस्कॉलांचो सायकल वाटपाचो जो आमी केल्लो आसा। हांव परत एकदा सगळ्याक म्हणजे तुमचे मार्फत आमच्या मतदारसंघाचे जे सगळे एक वेल विशर्स आसात तांणी सगळ्यांनी त्या दिसा 11 वरांचेर सोमनाथ इस्कॉलाक आणि 12 वरांचेर आमच्या इमेक्युलेट इस्कॉलाक ह्या हाचो म्हणजे फंक्शनाक हाजेरी लावन हें आमचें जें फंक्शन आसा, जें समाज उपयोगी जो फंक्शन आसा, जें गर्ल चायल्डाक एम्पावरींग करतात, जे एड्युकेट करतात, सो ताका तो प्रोग्राम जो सक्सेस करपाक सगळ्यांनी हातभार लावचो। आमच्या ट्रस्टाचे जे जनरल सेक्रेटरी आसा बाब मिसाळ, वेर जॉयंट सेक्रेटरी आसा नंदेश आसा, रुपेश आसा, सो हांव आतां आमचे सेक्रेटरी आसा ताका 1-2 उतर सांगपाक। कालिदास रामा देसाई चॅरिटेबल ट्रस्ट हो आपल्याकडे 2006 स्थापना झाला आणि
स्वर्गीय कालिदास देसाय आणि आमचे रिलेशन आमचं नाते बरें आसलेले आणि तो हयात आसतना सदांच आमी ताचो आदार घेताले ही कडल्या नडलेल्याक मदत करपा खातीर तो सदांच समाजकार्य करतालो म्हणून आमी ताजे फाटल्यान आमी विलास देसाय आयज ह्या ट्रस्टाचे अध्यक्ष जे आसा तांकां आमी अशें म्हटलें की समज अडल्या नडलेल्या लोकांक जर मदत करतले जाल्यार आमकां खंय तरी एक व्यासपीठ जाय, एखादो ट्रस्ट जाय किंवा एखादो क्लब संस्था अशें स्थापना केल्या उपरांतच खंय तरी आमी समाजकार्य करपाक सोदता म्हणून विलास बाबान ह्या ट्रस्टाची स्थापना केली आणि ताच्या मागीर विश्वास दवरून म्हाका ह्या ट्रस्टाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून निवड केली. तशेंच आमचे जॉईंट सेक्रेटरी नंदेश देसाय, रुपेश बाब मेंबर आणि विनय भाई आमचे वायस प्रेसिडेंट आसा. ह्या ट्रस्टा मार्फत ट्रस्टाचो जो संकल्प आसा तो खूब मोठो आसा. खंय तरी हेल्थाच्या दृश्टीन आमच्या एखाद्या मतदारसंघातल्या समाज बांधवाक जर आदार जायत जाल्यार ट्रस्ट तांकां जरूर मदत करतलो किंवा एखाद्या शिक्षणाच्या दृश्टीन एखाद्या पैशाच्या अभावी जर शिक्षण उरता एखाद्या विद्यार्थ्याचे जाल्यारय तांकां मदत करपाचो हेतू आसा किंवा एखाद्याचे घर रावपा सारखे घराची परिस्थितीच ना आणि त्याची आर्थीक परिस्थिती जर सामकी हे आसा कमी आसा जाल्यार सुद्दां ताचे घर दुरुस्ती करपा खातीर हो ट्रस्ट जो आसा तो तांकां सातत्यान मदत करतलो. आणि ह्या ट्रस्टा मार्फत विनय भाईचे बर्थडेच्या निमतान 25 तारखेर आमच्या ट्रस्टान जे ठरयल्या की त्यांच्या बर्थडेच्या निमतान 2 हायस्कुलाक चलयांक ती सायकली वाटपाचो उपक्रम राबयता तो त्या दिसा आमी त्याच्या शुभ दिनाक तो राबयतले. आणि म्हणून ह्या ट्रस्टाच्या वतीन आमी सगळे विनय भाईच्या बर्थडे आवर्जून सगळ्यांनी मिळून त्या बर्थडे दिसा उपस्थित राहून तो बर्थडे वाढदिवस त्यांचो आमी यशस्वी करूया. आता आमचे नंदेश ट्रस्टाचे ट्रेजरर जे आसा ते ताणें 2 उतरां सांगची. पयली फावटीर कालिदास रामागाव देसाय म्हळ्यार एक राजकारणांतलें एक बरें प्रस्त. जेन्ना म्हाजे यंग एजीर आमी पळयताले हांव ताका काली भाऊ म्हणटालो, थोडे भाई म्हणटा कोण म्हणटा पूण आमी काली भाऊ म्हणून ह्या नांवानच ताका काली भाऊ बरो आसा अशेंच आमचे उद्गार सदांच भायर सरताले. आमी तेन्ना ल्हान पूण ताचें जें व्यक्तिमत्व तेन्ना पळयल्लें तेन्ना खूब आमकां बरें दिसतालें की आमी अशें केन्ना तरी अशें ताजे भशेन जावचें आनी मुखार आमी कितें तरी बरें करचें. पूण तें करपाक तो आमचे बरोबर मार्गदर्शक करपाक ना पूण ताजें जें पळय नांव आसा जावं ताजें तें कितें अस्तित्व आसा तें आमी मुखार व्हरपा खातीर हांगा आतां मुखार आयिल्ले आसा. खंयचेय राजकीय खंयचेय हेतून आमी भायर सरलेले ना. परस्पर सारके एक मतान म्हणटा तशें आमी निव्वळ समाजाच्या बारीक घटका पर्यंत ताज्या नांवा सकल कितें तरी बरें पावचें. गर्ल चायल्ड तुमी जाणाच आसतले भुरग्यां चलयां खातीर आजून खूब बरें आसा पूण कितें आसा खंय तरी एक कमतरताय आसात. जेन्ना घरान चलो भुरगो पळयता तेन्ना चली भुरगेक आमी पळयना पूण आतां खुबशें अशें दिसता म्हाका. पूण त्या खातीर हो एक उपक्रम राबयल्लो आसा. त्या उपक्रमांतल्यान आमी चलयांक मुखार काडपाक जावं आनी खुबशे उपक्रम येतले. तो आमचो तुमकां जावं अध्यक्ष जावं पार्टीचो आमचो विलास बाब देसाय ते तुमकां सविस्तर मुखार केन्नाय सांगतले. पूण आज जे पळय आमी भायर सरले ते निव्वळ सारकें समाजकरण आनी तें औचित्य कित्याक एक विनय बाई सारको आदरणीय. कित्याक आमी जेन्ना आमी कॉलेजींत वताले तेन्ना हांवें खुबशे पयला दोनी जोडी कशी भोंवताले. अशें केन्ना म्हणना तो आमदार म्हणून आनी हो जेन्ना पळय उलयताले जेन्ना एक फ्रेंड कशें ते उलयताले तेन्ना दोगांयचें जेन्ना एक मनशाचें जेन्ना आमी मानताले आनी दुसऱ्या मनशाक जेन्ना बरोबर तांचे खातीर काम करपाक मेळटा. तो आतां आमचे बरोबर ना पूण ताजें जें काम करपाक मेळटा तें ताच्या वाडदिवसाच्या निमतान जें स्टार्ट जाता ताका खरेंच म्हाका एक अभिमान दिसता. कारण जे भुरगेपणाक जे आमी पळयल्ले हे आमचे नेते विनय बाई जावं काली भाऊ पूण तांच्या हातूंत आमकां कितें तरी करपाक योगदान दिवपाक मेळटा तें खरेंच म्हाका मनांतल्यान खूब बरें दिसता. आनी हातूंतल्यान आमी
तुमकां एकच सांगता, परत एकदां सांगता, निव्वळ आमी हातूंतल्यान समाजकारण करतले आनी ताजे खातीर आमी वेगळे वेगळे उपक्रम हे चालूच आसतले आनी हांव परत एकदां सगळ्याक आमच्या लोकांक आव्हान करता, एक विनय भाईच्या बर्थडेक जो ज्येष्ठ नेता आसा, आज गोंयभर तुमी पळयलां आसतलें, तातूंतलो ज्येष्ठ नेता कोणूच ना. बरे नेता आसात सगळे, पूण ज्येष्ठ नेता ह्या नात्यान आमी ताजे बरोबर ताज्या बर्थडेक हे सगळे सकाळच्यान आमी हें सेलिब्रेशन करया हें हांव सगळ्यांक आव्हान करता. आनी तशेंच मुख्यमंत्री आमचे एक व्हडले नेतेच, पूण कितें आसा, एक सिनियर आसल्या कारणान विनय भाईच्या बर्थडेक सुद्दां हें जें आमी कार्य करता ताचो आमकां खरोच ताजें सुद्दां आमकां एक मार्गदर्शन योगदान आसतलें. त्या खातीर सगळ्यांनी आवर्जून येवचें. आमचे ट्रस्टाचे बाब रुपेश. कालिदास रामा गांवस देसाय हे नांव आमी भुरगेपणान खूब आयकलेलें आनी ह्या ट्रस्टाक जेन्ना विलास भाईन म्हाका फोन केलो की आमचो हो ट्रस्ट पयलींच्यान आसा, आमकां आनी मेंबर एड ऑन करपाचे आहा, तेन्ना तूं सोशल काम खूब करता, तूं आमकां जॉयन जा. सो कालिदास रामा गांवस देसाय हें नांव आयकतक मनान एक कांटो असो येता, कित्याक तो एक असो लिडर जावन गेलो जेणी स्वता खातीर केन्नाच कांय करूंक ना आनी तो सद्या ह्या संवसारान ना, पूण तेणी वयतना सुद्दां स्वता खातीर कांयच नासलें तेच्या कडेन. तेणी सदांच लिडरशीप, जेन्ना विनय भाई तेंडुलकर 99 BJPचे टिकेटीचेर जिखलो तेन्ना तेजो मोलाचो वांटो आसलेलो. आनी समाजकार्याक काली भाऊ आमी केप्यां जेन्ना चर्चिल UGDPचेर 2 पानाचेर एकदां MP जाल्लो, तेजो मेन वांटो म्हणटा तो काली भाऊ आसलेलो. आनी केप्यां हांवें तेजें भाशण आयकलेलें गार्डनान, इतलें सुंदर भाशण दिल्लें तेणी की सगळे अजाप जाले. आनी ही जी आमची कुडचडे, ही सगळी जी बँड आहा सांग्या बिंग्या, ते काली भाऊक सगळे वळखताले. हांव चड कांय उलोवचो ना कित्याक सगळें उलयल्लेच आहा, पूण ह्या ट्रस्टाक जॉयन करपाचें म्हाजें एकमेव जें हें आसा तें म्हणटा तें काली भाऊ खातीर. आनी जेणी जी समाजा खातीर कितें केलां तशीच वृत्ती आमकां करपाक जाय इतल्याच. आनी हितून कसलेच प्रकारचें राजकारण जावचें ना. आनी ज्या दिसाक आमकां दिसतलें की हितून खंय तरी राजकारण आहा, आमी हो ट्रस्ट सोडटले. देव बरें करूं.